कसली जबाबदारी हातात घेतली की ताका न्याय मिळवून दिवपाक मनापासून प्रयत्न करप, जनता जनार्दनाच्या विश्वासाक पात्र ठरपाक आणि त्यांची समस्या सोडवपाक प्राधान्य दिवप, तसेच आपल्या खयच्याय चुकीच्या निर्णया खातीर कोणाकूच दुखपाक जायना आणि कोणाचेच नुकसान जावपाक जायना म्हणून सदांच जागरूक राहप आणि योग्य तो निर्णय घेवप, अशा गुणांचो धनी म्हणजेच कुडचडेचो आमदार तसेच गोय राज्याचे वीज आणि कायदो मंत्री माननीय श्री निलेश काब्राल यांच्या वाढदिवसा निमित्तान त्यांना परबी भेटतात. Dynamic has done a lot of development for our Kucharam constituency. As an MLA, he has always been working hard, and now as a minister also, a lot of development is taking place in our Kucharam constituency. On this day, I wish our MLA a very happy birthday with lots of health and happiness. May God bless him with lot of health to do the good work for our constituency and also to the entire state of Goa. Honorable MLA कुडचडे आणि आमचं पॉवर मिनिस्टर हो आमच्या या कुडचड्यावर भरपूर काम करता, बरी काम करता. आमच्या या वाठारात पहिले जर खूपसो विकास जावपाचा आसलो, तेणे हो फुडाकार घेऊन भरपूर या 7 वर्षांक 8 वर्षांक खूप काम केली आहा आणि खूपशे प्रोजेक्ट जे आसा या कुडचड्यावर येल्या आणि एक मान कुडचड्यावर आमकां मेळ्ळो आसा. कित्याक निलेश काब्रालान आमचे कुडचड्याचे नाव या गोयांक सगळ्याक बऱ्या वयल्या पावण्यार पाविल्ले आसा. आनीक निलेश काब्राल जो आसा, जो हेल्पफूल मनीस, लोकांक सदांच गरजेक पावपी, कुडचड्या वाठाराक सर लोकांचे कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तो खंयच्याय टायमार ऑफिसान गेले जाल्यार तो सगळ्यांक मेळटा, गरिबांक हेल्प करता. असलो आमदार आमकां पयली फावट ह्या कुडचड्यार मेळ्ळा. हांव ताका तेज्या वाढदिवसाच्या निमतान ताका देवान बरें आयुश्य दिवचें असे हांव देवा कडेन मागतां. ताका बरें हेल्थ, तशेंच ताका हांव बर्थडेच्यो शुभेच्छा दिता. विश यू हॅप्पी बर्थडे निलेश सर. तुजेर आनी तुजे फॅमिलीचेर देवाचो आशिर्वाद आसचो म्हूण मागतां. तशेंच आमच्या कुडचड्यार आमकां एक बरो आमदार समजिकायेचो, लोकांक समजोन घेवपाचो आमदार आमकां फावो जाल्लो आसा. म्हाका उमेदीन सांगून दिसता आमच्या कुडचड्यार जायतीशीं कामां जाल्लीं आसात आनी चालू आसात तीं आमकां दिश्टी पडटात. आमच्या सगळ्या कावन्सिलरांक तेणे एक सारखे फंड्स फावो केल्ले आसा, कोणाकूच भेदभाव करूंक ना. तशेंच आमच्या वाठारांत, म्हज्या वाठारांत सुद्दां एक लायटीच्या जवळ जवळ 30 वर्सांची स्ट्रेट लायटीची प्रॉब्लम आशिल्लो, तोय तेणे सॉल्व केल्लो आसा. आमच्या कुडचड्यार एक असो आमकां आमदार मेळ्ळो आसा, आपलो मोलादीक वेळ फूल टायम लोकां पासत तो दिता. असो खंयचोच गोंयचो आमदार जावं मंत्री दिना. परत एकदां हांव निलेश सराक विश यू हॅप्पी बर्थडे आनी देव बरें करूं म्हणटा. अशीच फुडें लोकांचें काम करपाक ताका देवान आशिर्वाद दिवचो म्हूण मागता. आयज आमच्या कुडचडेच्या लाडक्या आमदाराचो बर्थडे. ह्या बर्थडेच्या निमित्तान हांव सांगूं सोदतां की कुडचडेचो हो आमचो आमदार हो विकास पुरिस्थान आसा. आज कुडचडे मतदारसंघांत ताणें भरपूर डॅवलपमेंट केल्ले आसा, हो आमचे दोळे मुखार आसा. तेन्ना हांव देवा कडेन मागतां की आमच्या लाडक्या आमदाराक, आमच्या पॉवर मिनिस्टराक अशीच देवान बरी बुद्धी दिवं, कुडचडकरांची बरी सेवा करपाक आनीक ताका बरें उदंड आयुश्य दिवं अशें हांव देवा कडेन मागतां. आमचे आमदार श्री निलेश काब्राल सर, आजच्या वाढदिवसाच्या निमतान हांव तांकां खूब हुनहुनीत परबी दिता. ते आमच्या वाठारा खातीर खूब लाभल्यात आनी आमकां आमच्या वाठाराची उदरगत करपाक तांणी खूब मदत केल्या. अशेंच ते आमकां ते मदत करत रावतले अशी म्हाका खात्री आसा. आनी तांकां देव बरें आयुश्य दिवचें अशें हांव देवा कडेन मागतां आनी तांकां हॅप्पी बर्थडे विश करतां. सर निलेश काब्राल, तुमकां हॅप्पी बर्थडे बद्दल हांव वीश करता. कारण जे आतां पर्यंत जे 2017 धरून 17-12 धरून जे तुमी आज पर्यंत कितें केले, 2 वेळा निवडून आयिल्ल्या कारणान ज्या जाग्याचेर प्रतिक्रिया दिसता की स्वच्छता
तशीच लायटीचो प्रॉब्लेम उजवाड घालीत आसा, ताका लागून तुमकां सदांच देवान बरें करूं आनी अशेंच यशोकिर्ती प्राप्त करून दिवूं, तशें तुमचे भुरगीं बाळाक तशें तुमचे आवयक सुख शांती, तुमगे लायफांत तुमकां अशेंच वयर चडत उरूं किंवां देंवचें नाका, हीच विनंती आनी हें खळखळ विनंती। आयज आमचे माननीय कुडचडे मतदारसंघाचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे वीज मंत्री बाब निलेश काब्राल हांचो वाडदिवसाच्या निमित्तान तांकां हुनहुनीत परबीं दिता। तशेंच आमचे ह्या वाठारांत ताणें खुबशीं कामां केल्लीं आसात, तळ्याचे आमचे रिटेनिंग वॉल, तशेंच आमची पयलींची शाळा आसा तेजें सुशोभीतकरण केल्लें आसात, आनीक आमचे क्रिमेटोरियम ताणें हें केल्लें आसात, नवीन हें केल्लें आसा, बांदलेलें आसात, आनी खुबशे रोड हॉटमिक्स केल्ले आसात, आनी अशेंच तांच्या हातीन बरी कामां जावची म्हणून तांकां बरें आरोग्य आयुश्य मेळचें अशें ईश्वराडे मागणी करता। आयज कुडचड्या वेलो विकास पळयताना आमचो गांवचोय विकास आमकां दिश्टी पडटा, जावं ती आमची क्रेमेटोरियम, जावं ती आमची सिमेंट्री इन फ्रंट ऑफ पार्किंग चॅपल, हॉटमिक्सींग रोड, साबार डेवलॉपमेंट आमच्या आमदारान केल्ली आसा। आयज ताजो बर्थडे, हांव ताका देवा लागीं लांबी आयुश्य मागतां, तशें ताजे फॅमिलीकूय बीन, देवान ताका आनी ताका साबार देण्यांनी भोजचो, आनी आमचो उरलेलीं कामां जीं खंयसर उरल्यांत एन ओ सी नासतनासतना ताजो एफर्ट्स करून ताणें आमचीं हीं कामां करून दिवचीं म्हणून ताका ताचें लांबे आयुश्य हांव मागतां। देव बरें करूं। सर्वसाधारण लोकांचो कैवारी आनी आमचो लाडको आमदार आनी गोंयचो वीज मंत्री भोवमानेस्त निलेश काब्राल, सर तुमकां आयज तुमच्या ह्या वाडदिसाक लागून अनुनीत परबी, तुमच्या ह्या मतदारसंघाक आमकां खुबशीं कामां आमी हांगा तुमचे मार्फत जाल्लें आसात, आनीक येणारो जो फुडलो काळ आसा ह्या काळांत खुबशीं कामां करपा खातीर हांव देवाडेन मागतां की तुमकां बरें आयुश्य दिवचें, आनी त्याच बरोबर आमचे बरोबर ह्या कुडचडे मतदारसंघाचो विकास करपाक देवान तुमकां बरी ताक दिवची। आयज हांव समस्त चळवणकारांच्या वतीन हांव आमचे कुडचडेचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे वीज मंत्री निलेशबाब काब्राल हाका वाडदिसाच्या हार्दीक शुभेच्छा हांव येतां। आयज फाटल्या 8 वर्सां आमी पळयता की कुडचडेचो भरभरीत असो विकास जाल्लो आसा, तशेंच चळवणच्या वाठारान उलयता आसतना आयज उदरगतीची खुबशीं कामां केल्लीं आसात, तशेंच म्हणटा की आमचें देवळाचें सौंदर्यीकरण, जशें आमचें सिमेंट्रीचें सौंदर्यीकरण, इतर अशें कुडचडे चळवणच्या भागाचें सौंदर्यीकरण तेणें केल्लें आसा, तर हांव देवा कडेन ताका एक उदंट अशें आनी ताच्या फॅमिलीक उदंट अशें आयुश्य लाबो, जेणे करून जीं आमचीं कामां रखडलीं आसा तीं आमच्या कामां येणाऱ्या 2 वर्सां पुराय जावचीं, हेंच हांव देवा कडेन मागतां। वीश यू हॅप्पी बर्थडे सर, हांव तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। तुवें आमची जायती जी आय फंडसाचेर कामां केल्लीं आसात, आनीक आमच्या सगळ्या वॉर्ड मेंबरांच्या नांवान तुका देव बरें करूं म्हणटा, आनीक आमची उरलेलीं कामां तूं बरे भाशेन करतलो म्हणून म्हाका तुजेर विश्वास आसा, आनीक आमची सगळ्यांचो आशिर्वाद तुजेर बरे भाशेन पडूं हें देवा लागीं हांव मागतां। आनी आमचो श्री निलेश काब्राल सरान आमकां जायतो हॅल्प केला, जशे रस्ते आनी गटर आनी आमच्या कॉपेलाक जायतो हॅल्प केला। आतां ड्यू टू पॅन्डमीक ताणें आमकां फ्री ग्रॉसरी दिल्या आनी प्लस आमकां मास्कां वाटल्या। सो आयज ताजो बर्थडे आनी त्याच निमित्तान ताका हांव वीश करतां मेनी हॅप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे सर एन्ड मेनी मोर टू कम। वीश यू ऑल द बेस्ट। आमचो आमदार तशेंच गोंय राज्याचो पावर लॉ एन्ड एनवायरमेंट मिनिस्टर सर निलेश काब्राल हांचो वाडदीस, त्या निमतान हांव आमदाराक वाडदिसाच्या हार्दीक शुभेच्छा दिता। तशेंच आमच्या वाठारांत आमदारान खुबशीं काम केल्ले कडेन आसात, तशेंच मुखार हेज्याक बरें काम करपा खातीर आमदाराक बरें यश आरोग्य आनी आयुश्य मेळचें अशें देवा कडेन हांव प्रार्थना करतां, आनी परत एकदां शुभेच्छा दिता। विश यू हॅप्पी बर्थडे सर। आय विश यू हॅप्पी बर्थडे निलेश काब्राल सर। सर आमच्या वाठारांत तुमी खुबशे डॅवलॉपमेंट केल्लेले आसा, खुबशांचे प्रॉब्लम तुमी सॉल्व केल्लेले आसा, आनी तुमी कोणाकूय जावं इजिली अवेलेबल मेळटा, ताका लागून हांव सर परत एकदां तुमकां हॅप्पी बर्थडे वीश करतां। थँक्यू सर, थँक्यू वेरी मच। आमचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे वीज मंत्री हांचो वाडदिवस, त्या निमित्तान तांकां म्हज्यो आनी म्हज्या फॅमिलीच्यो तशेंच आमच्या गणेमराड वॉर्डाच्यो तांकां हार्दीक शुभेच्छा दितां। आयज आमकां एक असो बरो आमदार जो सगळ्यां भितर मिसळोवपी, सगळ्यांच्या सुखदुख्खांक पावोवपी असो आमदार आमकां
लाभिल्ले कडेन आसा, तेजी आयज कार्य पळयलें जाल्यार आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा जेणी पंचायतीची न्ही आनी मतदार सगळे मतदारसंघाक तेणें बरें काम केल्ले कडेन आसा. हांव तेंकां तेंची आनी फुडें हें काम व्हरपाक तेंकां आनी तेंकां फॅमिलीक तेंकां आरोग्य दिवं, सुख शांती तेंकां लाभो, समृद्धी तेंकां दिवं आनीक अशेंच आमगे डॅवलॉपमेंट कुडचड वयलो जावचो अशें मागता. हॅपी बर्थडे टू यू निलेश काब्राल सर. तुवें आमच्या वाडयांनी जायतीं कामां केल्यात आनी ह्या फुडें तूं जायतीं कामां करतलो म्हूण आमी आशा बाळगिता. तुज्या बर्थडेच्या निमतान हांव आनी म्हजी फामील आनी सगळीं वाड्यांतलीं तुका हॅप्पी बर्थडे टू यू म्हणटा. ऑन दी हॅप्पी ओकेजन ऑफ द बर्थडे ऑफ आ कुचोरा MLA श्री निलेश काब्राल, आय वूड लायक टू विश हिम वेल फॉर हिज बर्थडे विथ गूड हेल्थ. ही इज बीन डुईंग गूड एज अ MLA फॉर दी कॉन्स्टिट्युएंसी. He's been helping people a lot. He's accessible to a lot of people. I hope he does well as power minister for the state of Goa. Aaj mananiya vij mantri bab kabralacho birthday ani teka wish karpak maga khar mhanla khushi bhagta karan te power minister zale mhanun. आणि हांव म्हणटलो की जेन्ना पॉवर मिनिस्टर जाल्यार बरे पैकी काम करता. आमी जरी काले पंचायतीक पडले, सावड्डे मतदारसंघात जरी पडले, जाल्यार आमच्या कुडचड्याक हे सामके लागींची संबंध आसा आनी आमच्या काब्राला कडेन खूप संबंध आसा. जेन्ना पॉवर मिनिस्टर तो झालो तेन्ना आमचे काल्याच्या मॅक्झिमम तेणी काम बऱ्या पैकी केल्या. नॉट ओन्ली काल्या, अदरवायज एन्टायर गोंयाक बरे पद्दतीन ते काम करतात. परत एकदा आमच्या काब्रालाक बरे आयुष्य आरोग्य दिवं आनी अशीच लोकांची सेवा करपाक तेका देवांताक दिवं अशें देवा कडेन मागता. आयज गोंया राज्याचे वीज मंत्री माननीय श्री निलेश काब्राल सर यांचं आज बर्थडेच्या निमित्तान आज सगळे आमच्या मिराबाग वाटारातले जे गावकरी असा त्यांच्या सगळ्याच्या वतीन हांव त्यांना हार्दिक शुभेच्छा दिता आणि देवाकडे मागता की त्यांना एक दीर्घ आयुष्य मेळचे आणि ते हेज्यांनी मुखार सक्सेसफूल जावचे. जेन्ना जेन्ना आम्ही निलेश काब्राल म्हणतात, निलेश काब्राल म्हणटकीर एक अशी व्यक्ती आमच्या दोळ्या मुखार अशें येता की एक डॅशिंग असो मनीस, एक इंटेलिजंट मनीस आणि त्याच भशेन एक दानशूर मनीस असो आमकां एक दोळ्या मुखार येता. जेन्ना जेन्ना आमी तेकडे खंयची प्रपोजल घेवन असो, एक डोनेशनां असो किंवा खंयच्या प्रोजेक्टा खातीर असो, आजून सुद्दां तेणें आमी केन्नाच ना म्हणलां. जेन्ना ट्युरिजम कॉर्पोरेशना अंडर किंवा आज ते सद्या पॉवर मिनिस्टर आसा, हेंचे दोनी जेन्ना ती पद तेंकां मेळ्ळी, दोनी हितूंतल्यान आमकां तेणें भरपूर सहकार्य दिल्लें आसा आनी हांव चड उलयना. हेका तेंकां हेज्यांनी बरें आयुश्य मेळो आनी बरें सक्सेसफूल जावं इतकें देवाकडेन मागता. आज आमच्या कुडचडे वाठाराचे डॅवलॉपमेंट पळयल्लो आसा. खुबसो डेवलपमेंटाच्या दृष्टीन खुबसे प्रोजेक्ट, बऱ्यातले बरे प्रोजेक्ट कंप्लीट झाले असा. आणि तसेच खुबसे प्रोजेक्ट जे आमकां बरे जाय असले आणि गोंयात असे प्रोजेक्ट ना तसे प्रोजेक्ट आज चालू असा. आणि हे सगळी आमच्या गोय राज्याचे वीज मंत्री तसेच आमचे कुडचडीचे आमदार श्री निलेश बाब काब्राल यांच्या हातीन आता चालू असतात आणि झाले असतात खुबसे. हांव आज त्यांच्या वाढदिवसाच्या दिसाक त्यांना शुभेच्छा दिता आणि मागता देवाकडे की त्यांना आणि त्यांच्या फॅमिलीक बरे आरोग्य दिवचे आणि त्यांची बरी शक्ती दिवची सगळी फॅमिलीक आणि त्यांना की हे सगळी कुडचडे वाठाराची अशी डेव्हलपमेंट आणि सगळी लोकांक ते धडाडीन जसे आज पावतात ते तसेच पावत रावचे. कुडचडे मतदारसंघाचे आमचे लाडके आमदार निलेश काब्राल तसेच गोय राज्याचे पॉवर आणि लॉ अँड ज्युडिशरी मिनिस्टर यांचा आज वाढदिवस. कुडचडेच्या मंडळाच्या वतीनं हांव त्यांना हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करता आणि त्यांना बरे आयुष्य आणि आरोग्य लावो आणि कुडचडकरांची बरी सेवा करपा त्यांना बरे आयुष्य लावो असे हांव देवाकडेन मागता. निलेश काब्राल गोय राज्याचो पॉवर मिनिस्टर, हाका आयज ताज्या जल्म दिसाच्या नावान आयज हांव ताका विश हॅप्पी बर्थडे म्हणटा आणि आयज हे ताज्या जल्म दिसाच्या ताका हांव एक भरपूर यश आवडयतां. हो एक आमदार असताना हे सांगेच्या वाठारांनी आमकां तेणें जायत हेल्प केल्लो, आजुनूय हेल्प करता आणि एक बरो पॉवर मिनिस्टर आजून पर्यंत तो जाल्लो आहा. आणि एक हेजे मुखार हें काम तेणें आज तशेंच दवरचें आणि जो पॉवर डिपार्टमेंट क्लीन करपाचो ताजो मिशन आहा तो सक्सेसफूल जावचो म्हूण हांव देवा कडेन मागता. आणि विश यू हॅप्पी बर्थडे निलेश काब्राल आणि मे यू गेट अ लॉट मोर सक्सेस इन युअर लायफ. थँक्यू. आज आमचो कुडचडेचो आमदार निलेश बाब काब्राल यांचो वाढदिवस, तेन्ना तेणें आमच्या कुडचड्यार भरपूर उदरगत केल्ली आसा आनी हांव देवा कडेन मागतां तेन्ना ताका आयुश्य भरपूर देवान दिवचें आनी कुडचड्याची उदरगत अशीच तेणी करची म्हणून हांव देवा कडेन प्रार्थना करतां. हॅप्पी बर्थडे सर, हॅप्पी बर्थडे, हॅप्पी बर्थडे. आमचो खोडेगांव आमदार जसो आयज बर्थडे जावन आसा, आमी काळजांतांक ताका हॅप्पी बर्थडे वीश करतात.
जे जो मनीस लोकांपासून इतलो वावुरला इतलो वावुरता आणि जाय ती कामं त्याने लोकांपासून केल्या, कोणा गरिबांक कोणा केन्ना केन्ना ताणें कोणाक परतून धाडूंक ना. ते भायर तेणें कुडचडे निवळ करपा लागून जाय तो हातभार लायला. 10 वर्सां पासून तो कचरो काडपाक जो स्टार्ट केल्या पासून आजून पर्यंत तो मॉनिटर करीत आसता कितें प्रॉब्लेम आसा कितें ना. आनी ते डिवॅलपमेंट ताका आनी सांगपाची गरज ना, ते डिवॅलपमेंट खूब जाय. आमकां हांव काळजांतान ताका हॅप्पी बर्थडे म्हणटा आनी ताका व्हडलें आयुश्य आवडता आनी मेनी मोर इयर्स फॉर हीम टू बी अवर रिप्रेजेंटेटीव फॉर कुडचडे कॉन्स्टिट्युएंसी. आमचे लाडके आमदार आनी गोंय राज्याचे वीजमंत्री निलेश बाब काब्राल हांच्या वाढदिवसाच्या निमतान आमची ग्रामदेवी सातेरीची कमिटी, आमचे महाजन मंडळ आणि आम्ही जे ग्रामस्थ सगळे आम्ही देवाडेन मागता ग्रामदेवी सातेरीन त्याचे तर्फे आमकां खूब आधार मेळ्ळेले आसा. त्याचे बरे आयुष्य मेळचे, बरे आरोग्य मेळचे आणि तेजे कडच्यान अशीच देव गावची कॉन्स्टिट्युएंसीची कुडचड्या मतदारसंघाची तसेच गोंय राज्याची मोठी सेवा जावची अशी आमची ग्रामदेवी सातेरीन मागणी आसा. सेंट्रल गव्हर्नमेंट, स्टेट गव्हर्नमेंट आणि कुडचडे म्युनिसिपालिटी तशेंच इन्फोटॅक ट्रेनिंग अकॅडमी हांच्या जोड पालवान फाटलीं 4-5 वर्सां कुडचड्यार भरपूर फ्री कोर्सीस जाल्यात. आनी हे फ्री कोर्सीस वेगवेगळ्या सेक्टरांत जाल्यात, फॅशन डिझायनींग जावं, टेलरींग जावं, फूड प्रोडक्शन जावं, कंप्युटर्स जावं, ब्युटी, ह्या वेगवेगळ्या सेक्टरांत हे कोर्सीस जाल्यात. आनी हे कोर्सीस जावपाक मुख्य कारण म्हळ्यार हार्डवर्क, डेडिकेशन आनी 100% सपोर्ट ऑफ आर लोकल MLA ऑनरेबल श्री निलेश काब्राल. ह्या मनशाचें काम करपाची पद्दतच वेगळी. आयचें काम आयजच आनी आतांच करपी मनीस म्हळ्यारच निलेश काब्राल. इन्फोटॅक ट्रेनिंग अकॅडमी आमचे मॅनेजमेंट, आमचे स्टाफ, आमचे स्टुडंट्स हांच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव तांकां हॅप्पी बर्थडे म्हणटा आनी फुडाराक तांकां बरें यश हांव दितां. देव बरें करूं. निलेश काब्राल आमचो MLA, असो MLA आमकां मेळ्ळा कुडचड्यार. कितें सो विकाच्या 6 दीस आमकां ते ऑफिसान मेळटा आनी कितें काम कितें आसल्यार आमकां तो ना म्हणना. तशेंच फोन केल्यार आमी तो रिप्लाय आमकां रोखडो दिता. आनी आयच्या दिसा हांव ताका वीश करता हॅप्पी बर्थडे निलेश काब्राल. आमच्या काब्राल सरान खुबशे कामां केल्लीं आसा कुडचडे कॉन्स्टिट्युएंसींग. मॅक्झिमम डेवलपमेंट हाडिल्ले आसा. गव्हर्मेंट हॉस्पिटल म्हणून स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, डिवीन भवनाचे एक्सटेंशन अशी कामां थोडी चालू आसा. जेन्ना कितें प्रॉब्लम आसा आमकां तांकां मेळपाक जाय जाल्यार डायरेक्ट वचून तांकां मेळपाक मेळटा आनी ताणें रोखडें ताजें सोल्युशन काडून दिता आमकां. तांचे बर्थडेचे निमित्तान हांव देवा कडेन इतलें मागता, देव ताका बरें आरोग्य आयुश्य दिव. ए वेरी हॅप्पी बर्थडे सर, गॉड ब्लेस यू. निलेश काब्राल हे अशें एक व्यक्तिमत की तेणी खंयचेय तरी एक विचार मनाक घेतलो जाल्यार तें काम परिपूर्ण जायसर ताका सोख नासता. असो एक तडफदार एक आमदार आमकां लाभले कडेन आसा. त्या आमदाराची तुष्णाय करपा सारखी खूब कमी. कित्याक तांकां केन्नाय फोन कर, रातचे तूं केन्नाय केलो जाल्यार रातचे 12 सुद्दां तुका तो फोन करून उठयतलो कितें जालां कित्या खातीर अशें म्हणून. खंयची कुडचड्याचो डॅवलॉपमेंट करपी असो एकमेव असो एक आमदार पयलो तो निलेश काब्राल, ज्यांच्या आंगाक रक्तांक अशें आसा कितें तळमळीचें काम करून हें कुडचडेचो वाठार फुलोवपाचो असो तांचो विचार आसा. आनी तो फुलतलो अशें हांव तांकां हांव वाढदिवसाच्या निमित्यान तांकां शुभेच्छा दितां आनी तांकां तांच्या आयुश्याक तांच्या कुटुंबाक सुख लागूं अशें हांव देवा कडेन मागतां. हांव एडवोकेट कृतार्थ भिसे. आयज एक स्पेशल दिसा की अशें आमच्या कुडचड्या वयले आमदार निलेश बाब काब्राल हांचो आज जल्मदीस म्हणून म्हजे तर्फे तांकां ह्या थंडगार पावसांनी गुणगुणीत परबी. आनी म्हजे एक मॅसेज आसा निलेश बाब काब्रालाक की ज्या प्रमाणे तूं लोकां खातीर वावरला कुडचड्या वयल्या आनी ज्या प्रमाणे तुवें कॅर घेतला लोकांच्या कुडचड्या वयल्या कितें समस्या आसा त्यो पळोवन घेतल्यात, तशीच तुवें ह्या फुडें मुखारूय बी पळोवची आनी ह्या बर्थडेचा जन्मदिसाच्या उमेदीन तुवें असोच एक फोर्सान लोकां खातीर मुखार काम करपाचें चालूच दवरचें आनी कुडचडकारांचें नांव गोंयभर तुवें वयर दवरचें अशी म्हाजी तुजे कडेन मागणी आसा. आमच्या सगळ्यांचे लाडके कुडचड्याचे आमदार आनी आमचे वीज मंत्री श्री निलेश काब्रालांचो आयज वाढदिवस आसा. हाजे आनी आमकां खूब तरेन मदत केल्ली आसा. आमच्या महिला वर्गाक ताणें इतली मदत केल्या, सगळ्यांक वयर काडपाक खूब त्रास घेतिल्लो आसा आनी खूब मदत केल्ली आसा. तेन्ना आमी तांचे मनांतल्यान दिल्ली आसात आनी आमी तांणी आज बाबा तांचो वाढदिवस आशिल्ले कारण आमी तांकां सगळ्यांक विश करपाक हांगा तयार जाल्ली आसा. सो आमच्या सगळ्या महिला मोर्चाचे वतीन तर निलेश काब्राल हांकां